मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. नशेत आशिल्ल्या स्थलांतरितांनी कळंगुटे घाली धुमशणां. पुलिसांनी केलो हस्तक्षेपाचो यत्न, तेन्ना जालो अधिकाऱ्यांचेर हल्लो. पुलिसूच सुरक्षीत ना जाल्यार गोंयची सुरक्षा जातली कशी? गोंयकाराक पडला प्रश्न. मोले बसयला ऑटोमेटेड ट्रॅफिक एन्फोर्समेंट. लोकांक लुटपाचें चल्लां काम. मोले चेकपोस्टाचेर करतलो पुलीस कागाळ, सांगलें तामणकरान. हो एन्फोर्समेंट उडयात काडून 8 दिसांची दिल्या मुजत. कोलवा फामाक राज्यभरांतल्यान हजारांनी भाविकांची गर्दी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पुलिसच सुरक्षीत ना जाल्यार गोंयची सुरक्षा कशी करूंक शकतात? राज्यांत कायद्या विशींचो आदार उणो जाला काय कायदो मोडपी आतां ताब्यात आसात? कायदो आनी सुवेवस्था विस्कळीत जाल्ल्यान धोको निर्माण जाला. 2 नशेत आशिल्ल्या स्थलांतरितांनी कळंगुटे धुमशणां घाली आनी जेन्ना पुलीस हस्तक्षेप करपाचो यत्न केलो तेन्ना तांणी एका अधिकाऱ्याचेर हल्लो केलो. कंप्लेंट आसली ताका आमी पुलिसांक हाडटाले, तेजेर फाटल्यान मस्ती करपाक स्टार्ट केले. ड्रायव्हरा फाटल्यान कॉलरी हात घातला आनी मारले, पुलिसांक मारले. मारूंक येता व्हरपाक दिना. सोरो पिवन स्थलांतरितांक पुलीस स्टेशनात व्हरताना तांणी पुलीस गाडयेंतल्या अधिकाऱ्याचेर हल्लो केलो. ताचो कॉलर धरलो आनी धमक्यो दिल्यो. प्रत्यक्षदर्शींचे म्हणणे आसा की हे लोक कांय टोळ्यां कडेन आपले संबंध आशिल्ल्याची फुशारकी मारताले. अधिकाऱ्यांक धमकायले आनी आमकां कोणूच हात लावंक शकना अशेंय म्हणटाले. क्या हुआ एग्जैक्ट क्या हुआ? उसके ऊपर दारू पी के नाटक कर रहा था, तो उसको पुलिस अरेस्ट करके लेकर आया. तो बाद में पुलिस के ऊपर ही हमला कर दिया. तो पुलिस वाले ने फिर बीच बचाव पे उसको इधर गाड़ी रोक के और हम लोगों को बुलाया कि थोड़ा बचाओ इसके साथ में. इस वजह से फिर हम लोग उसको समझाया. मैं कहा फिर पीसीआर को बुला के उसको अभी रवाना किया. धक्कादायक आसा आनी सामको हुस्को करपी आसा. आमचे सुरक्षेची जापसालदारकी दिल्ल्या लोकांक जर स्वता संरक्षणाची गरज आसा जाल्यार ते गोंयांतल्या कायदो आनी सुवेवस्थे विशीं कितें उलोवप? ही एक वेगळी घडणूक न्हय. गोंयांत अंदू पुलीस अधिकाऱ्यांचेर जावपी हल्ल्यात भिरांकूळ वाड जाल्या. जानेवारीत म्हापसा बोडगेश्वर जात्रे वेळार एका मनशान चाकून लोकांचेर हल्लो केलो. तेन्ना ती अधिकारी जखमी जाल्ले. मे म्हयन्यांत झगडी मोडपाचो यत्न करताना केपेंतल्या 2 अधिकाऱ्यांचेर हल्लो जाल्लो. ऑगस्टात वास्को हांगा 7 तरणाट्यांनी पुलीस पंगडाचेर हल्लो केलो. हवालदार जखमी जाले आनी गस्त घालपी व्हॅनीचे लुकसाण केले. ऑक्टोबरात फोंड्यांतल्या दोगांनी पुलीस अधिकाऱ्याचेर फुटिल्ल्या बाटल्यांनी हल्लो केलो. गोंयांत उत्तरेसावन दक्षिणे मेरेन पुलिसांची प्रतिष्ठा धुळीक मेळपाक लागल्या. एक्झॅक्टली आम्ही इकडे टुरिझमसाठी आलेलो आणि टुरिझमसाठी गोवा एकदम चांगलं राष्ट्र असं म्हणलं जातं. पण गोवा पोलिसांसाठी सेफ नाहीये. जसं की प्रॉपर मी महाराष्ट्रामधून आहे आणि महाराष्ट्रामध्ये एक महाराष्ट्र पोलिसांचा जो काही म्हणजे रिस्पेक्ट आम्ही लोक करतो, तिकडे इकडचे जे लोक आहेत ते दारू वगैरे पिऊन ड्रंक होऊन पोलिसांवरच अटॅक करतात. मी आता बघितलं, तो एक माणूस ड्रंक होता, त्याला पोलीस समजवत होते की तू व्यवस्थित सेफली घरी जा किंवा आम्ही सोडतो. तर त्या माणसाने पोलिसांवरच अटॅक करायला लागला. इवन जेव्हा पोलीसचा गार्ड जेव्हा ड्राईव्ह करत होता, ड्राईव्ह करत असताना सुद्धा त्यांनी मागून येऊन डायरेक्ट पोलिसांचा गळा पकडला. तर टुरिझमसाठी सगळे लोक इथे येतात, पण आपणच इथे टुरिस्ट सेफ आहे का? कारण पोलिसांनाच जर लोक असे करत असतील. आणि बेसिकली तो मुलगा म्हणत होता की राजस्थान वगैरे तुम्ही माझं काहीच करू शकत नाही, पोलिसांना इथे येऊन संपवून टाकेल. तर ही खूपच खराब गोष्ट आहे. तर टुरिझमकडे गोवा पोलिसनी वगैरे सगळ्यांनी लक्ष दिलं पाहिजे. पर्यटक, थळावे आणि संघटित पंगड लेगीत पुलिसांक विलक्षण आत्मविश्वासान तोंड दितात. देखून महत्वाचो प्रश्न आसा, गोंयांत कायद्याची अंमलबजावणी लेगीत सुरक्षीत ना? आवाज काढपी आणि बरे तरेन जोडिल्ले हे आयच्या नवे उपद्रवी आसात अशें दिसता. हालींच ऑगस्टात टोळये कडेन संबंधित दुबावितांक अटक केल्ल्यान तांचे फाटल्यान खर तेंको मेळपाची शक्यताय दाखयता, जाका लागून गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्थेचें संकश्ट आनीक वाडला. राजकीय हस्तक्षेप, वायट अंमलबजावणी आनी चलता ह्या मानसिकतेक लागून कायदो मोडप्यांक उर्बा मेळ्ळा काय कितें असो प्रश्न आता जायते लोक विचारपाक लागल्यात. पर्यटन हंगाम येतकच हुस्को वाडटा. रस्त्यार अंदाधुंदी जाली जाल्यार
राज्याचेर खरो कारभार कोण चलयता? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, लिन्से मेनेझीस आनी मुझैफ शेख. ऑटोमेटेड ट्रॅफिक एन्फोर्समेंट ह्या नांवान दिल्ल्या दंडांतल्यान लोकांक शोशण जाता असो दावो करून गोवा वाहन प्रमाणीकपण यंत्रणे आड मोले चॅकपोस्टाचेर पुलीस कागाळ दाखल करपाची मागणी सुदीप तामणकारान केल्या. हे एन्फोर्समेंट ह्या पद्दतींतल्यान भायर काडपाक 8 दिसांची मुजत दिल्या. चेकपोस्टार ऑटोमॅटिक चलन दिवपा खातीर बसयल्ले आसा ते आज सुदीप तामणकर हाणें म्हटलेलें आसा की हे जे बसयलां तें इलिगल म्हटलेलें आसा आनी हांगा इलिगली बसयल्लें आसा. लोकांक लुटपाचे हो आनी एक दर्या धरून तेणी केल्लो आसा अशें ताचें म्हणणें आसा. तो म्हणटा की जेन्ना हांगा जे चलन दिता तें चलन 84 दिसां भितर करपा जाय, पूण हांगा ते स्पॉटली भरून घेतात आनी लोकांक लुटतात अशें ताचें म्हणणें आसा. ताचेर जर कांयच कार्यवाही जायना जाल्यार त्या म्हटल्यार की आपूण पुलीस कंप्लेन करतलो आनी हाजेर कितें तें सुखसूख लागलो. हालींच मोल्या वाठारांत बसयल्ल्या ट्रॅफिक एन्फोर्समेंटाक लागून कितल्याशाच लोकांक त्रास जावपाक लागला. गोवा बस असोसिएशनाच्या सुदीप तामणकारान हो मुद्दो उक्ताडार हाडला. मोल्या ही पद्दत आपणोवपाची गरज कित्याक लागली काय? हो विशय तडीक लागतलो काय हेर समस्या वरवीं होय विशय हुमकळत रावतलो? वेळच सांगतलो. ह्यो गोंयच्या जनतेक बरी खबर. आतां पंचायत इलेक्शन जर येयलें किंवा झेडपीची इलेक्शनां येता अजून हेंचो सेन्सस तयार ना आनी ह्या गोश्टीक हे सेन्सस तयार करतले म्हटलें एक आश्चर्यजनक. म्हणजे लोकांक फटोवपाचे धंदे हांगासर अक्षरशः चल्लेले आहा. आतां वयर सांगलेल्या प्रमाणे ही डिवायस वापरून फुटेज घेवन SMS पद्दतीन तालाव दिवपाचे. कित्याक तालाव दिवपाचे की सीट बेल्ट, पार्किंग ऑन ऑथोरायज्ड प्लेस, स्पीड लिमीट, जम्पिंग रेड लायट, प्रत्येक गोष्टीक म्हणजे डॉक्युमेंट नासल्यारूय तालाव दिवं येता. म्हणून डॉक्युमेंट चॅकिंग करपाक गाडी उबी करपाची खंयच गरज ना, कारण सगळे टेक्नॉलॉजी प्रमाणे ऑटोमॅटीक जेन्ना म्हणटा गाडी उबी करपाची हांगा गाडी उब्यो करून चॅक केल्यो वयता. पळयात न्ही नॅशनल हायवे गडकरी म्हणटा गाडी खंयच उबी करपाची ना, लायनी लागोंक फावना, टोल प्लाजाचेर म्हणून बंद करता. पूण हांगासर गोंय सरकार न्हिदेंतल्यान उठला आनी आयज ह्यो सगळ्यो गोश्टी चालू करता. प्रदूषण आणि येरादारीची कोयडी उणी करपा खातीर केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन फास्ट ट्रॅक उपाय आणि टोल प्लाझा बंद केल्यात अशें तांणी नमूद केलें. देखून हालींच जागृत जाल्ल्या गोंय सरकारान हाका आळाबंद हाडपाक जाय, तामणकारान सांगलें. आयज आमी मोल्या चॅकपोस्टाचेर येयल्ले आसा. आमी हांगासर पळयता की नव्यान गोवा व्हेकल ऑथेंटिकेशन सिस्टम ह्या नांवान एक नवी वेवस्था हांगासर सुरू केल्या. पुलीस उबे केल्या, RTO उबे केल्या आनी ह्या संदर्भात 6 तारखेक एक नोटीस पब्लीश जाल्ली. त्या नोटिसीन कितें म्हणटा की वाहतूक खात्याचो डायरेक्टर की टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान ई चलन वयतले, म्हणजे रजिस्टर ओनर जो कोण गाडी रजिस्टर करतना नंबर दिता ताका ई चलन वयतले. पूण हांगासर जी वेवस्था जर पळयली जाल्यार हांगासर POS मशीन जे आहा ते घेवन उबे आसा, इमिजिएटली तालाव दिता, जे बेकायदेशीर आहा आनी ताका लागून ही सर्रासपणे हांगासर लूट चल्लेली आहा. आतां जेन्ना ई चलन जेन्ना वयता व्हेकल ओनराक तेन्ना ताका 75 दिसाचो टायम लिमीट मेळटा ते पे करपाक. पोल्युशन पे करपाक 7 दिसाचो टायम आहा. पूण तरी आसतना हांगासर इमिजिएटली आतां 500 रुपया 10,000 मारपाचो प्लॅन आहा. पूण तरी आसतना नवें आहा म्हणून हे 500 रुपया मारता लोकांक. ही सगळी पळयत तर सिस्टम जाल्यार अक्षरशः हांगासर लूट चल्लेली आहा. पब्लीक नोटीस जी आहा ती म्हणटा SMSाचेर तालाव येतलो, पूण हांगासर ऑन द स्पॉट तालाव दिवन लोकां कडसून पयशे उखलपाचो प्रयत्न जे बेकायदेशीर आहा. ताका लागून आमी ठरयला की 8 दिसाची मुदत दिता तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकारान जाता तितल्या बेगीन तेची दखल घेवची आनी कितें आहा त्या लचाणी बंद करचे जाता तितल्या बेगीन. आनी गोंयचे जे ट्युरिस्ट बी गोंयान येता गडकरीचें कितें म्हणणें आहा की टोल प्लाझा जे आहा ते तेणी फास्टॅग हाडून सगळे बंद केले. थंयसरले क्यू पॉल्युशन जाता, डिझल कन्जम्पशन वाडटा देशान म्हणून बंद केलें. गोंय सरकार आतां न्हिदेंतल्यान जागे उठोवन वाहतूक मंत्री हे आतां उबे करता हांगासर. त्वरीत बंद करचें नाल्यार फुडल्या आयतार पर्यंत आमकां पुलीस कंप्लेन करची पडटली. लोकांक हांगासर सटासपणे लुटतात. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी मुझैफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पर्वरींतल्या फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून महामार्गावेली येरादारी भितरल्या रस्त्या वयल्यान वळयिल्ल्यान आयज येरादारीची बरीच कोंडी जाली. आराडी जंक्शन ते सुकूर चर्च मेरेन गाडयांची व्हड रांग पळोवपाक मेळ्ळी.
सोमारा सकाळी 10 ते दनपारा 1 वरा मजगती ट्रायल राउंड घडोवन हाडलो। हे वेळार येरादारी करप्यांचे बरेच हाल जाले। ट्रायल रन आमचो जालो, आमी आराडी पयलीं बंद केले। आराडींतल्यान आमचो जो हें आसलो, आराडींतल्यान आमचो जो रूट आसलो फ्रॉम सुकूर चर्च टू कदंबा डेपो टू राष्ट्रोळी पेड आमचो चॉपस्टीक आनी मागीर तुजो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स काडून एक्झिट, आनी दुसरो आसलो तो ओल्ड कोकेरो बंद फ्रॉम पेंजीम टू म्हापसा वयतलो जाल्यार फ्रॉम ओल्ड कोकेरो यू हॅव टू टेक चौगम रोड, देन फ्रीडम ट्री, सांगोल्डा जंक्शन, एक्झिट टू द म्हापसा. So we have done it from 10 to 1 o'clock. So तितून भितर आराडी that route was very clear. आराडी this junction was very clear. फक्त आमकां एक बॉटल नेक पॉइंट मेळटा तितून ओल्ड कोकेरो जंक्शन आनी चॉपस्टीक. सो तेका लागून ट्राफीक जाम जालो ऑन चौगम रोड. सो वी आर सर्चिंग अल्टरनेट ऑप्शन फॉर दॅट. बट ट्राफीक मातसो खूब स्लो जालो बिकॉज ऑफ दॅट. फॉर 3 hours this 10 to 1 o'clock आमचो आसलो पळय, ट्राफीक सारकोच आमचो स्लो जालो ऑन चौगम रोड. खंय पर्यंत पावयलो सर ट्राफीक? फाटल्यान आमचो फ्रीडम ट्रीच्या सकयल पावलो, घुमर फ्रीडम ट्री तेच्या सकयल पावलो. फॉर 3 hours वी हॅव डन दीस डेमो आनी दीस रोड वॉज क्लियर फ्रॉम मॅजेस्टीक. दॅट इज नॉट दॅट मच ऑफ ट्राफीक बिकॉज ह्या टायमाचेर हांगा हेवी फ्लो आसना. हेवी फ्लो फ्रॉम म्हापसा टू पणजे आसता. दीस लेन वील बी हेवी ड्युरींग पीक आवर्स इज 5 to 7. इवनिंग टायमाचेर पणजी टू म्हापसा मातसो तेजो चड आसता. सकाळचो नो इवनिंग मॉर्निंग तुका पणजीम टू म्हापसा तितलो ट्राफीक आसना. मॉर्निंग ट्राफीक आसता फ्रॉम म्हापसा टू पेंजीम इज द हेवी सायड. सो इवनिंग वी हॅव टू सी डेमो. इवनिंग ह्या रुटाक कितें कंजेशन येता तें. पर एज ऑफ नाव इन द मॉर्निंग डेमो पणजीम टू म्हापसा वॉज नॉट दॅट कंजेशन पॉयंट इज ओल्ड कोकेरो एंड द चॉपस्टीक. सो तेका लागून हो जो चौगम रोड आसलो दॅट इज टोटल जाम. जंक्शन जाता तुमी ते सगळे नोट डावन केले? या द डेमो भितर जे आमकां डिफिकल्टीज कितें येता दॅट वी हॅव टेकन नोट ऑफ आनी वील सी. आनी केन्ना आसतले सर डेमो? परत आमची मिटींग आसतली विथ द कलेक्टर सुपिरियर्स आनी वी वील हॅव अ मिटींग आनी हे सगळे पॉयंट डिस्कस जातले की खंयच्या ऑथॉरिटी कितें डिफिकल्टीज येयले, वॉट आय फेस द डिफिकल्टीज, खंय स्टाफ जाय, वॉट मेकॅनिझम वॉट वी वॉन्ट दॅट वील डिस्कस. सगळे हे बोवाळान पयलेले एम्बुलन्स सगळे शेअर जालेले ना. एम्बुलन्साक आमी स्ट्रेट सोडल्यो. एम्बुलन्साक भितरल्यान घालून वाट आशिल्ली ती तुमी एम्बुलन्स फॉर द एम्बुलन्स एंड फॉर द एमर्जन्सी व्हेकल्स आमी खंयच स्टॉप करूं ना. जे आराडी जंक्शन आसा पळय जंय ब्लॉक केल्लो थंय टेम्पररी पॅसेज दवरली. फ्रॉम दॅट पॅसेज एम्बुलन्स पास जाली. तुमी हांगाय पयले आसतले 3-4 एम्बुलन्सीस ज्यो डायरेक्ट गेल्या त्यो खंयच्याच इंटरनल रुटांतल्यान वचूना. फॉर एमर्जन्सी सर्विसीस आनी एमर्जन्सी सिच्युएशन त्या सिच्युएशनाक ओपन आशिल्लो. हांवें म्हाका दिसता 10 एम्बुलन्सीस हांवें धाडल्या वेन आय वॉज देर आराडी जंक्शन. सो एम्बुलन्स शिरकूं ना एकच. कित्याक आराडी जंक्शन जें आशिल्लें की थंय ब्लॉकूच जावना. दॅट लेन वॉज व्हेरी क्लियर. जो नॅशनल हायवे आशिल्लो दॅट वॉज व्हेरी क्लियर. थंय एम्बुलन्स शिरकूंकूच ना. भितर इंटरनल रोडाक ट्राफीक वॉज मुवींग बट स्लो मुवींग. खंयच स्ट्रक नाशिल्लो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. मुरगांव नगरपालिकेचे बसकेत नगरसेवकांनी नितळसाण, मुळावी बांदावळ आनी भौशीक सुविधा संबंधीत जायत्या मुखेल नागरी प्रश्नांचेर चर्चा केली. व्हड उदकाच्या बिलांची कागाळ आयिल्ल्यान पालिकेन वापरूंक नाशिल्ल्या भौशीक शौचालया कडेन उदकाची जोडणी काडून उडोवपाचो निर्णय घेतलो. वॉटर पायपलायन्स जे मेन सालावलींसून जे येता पळय ताका 5-5 होल आसा. तेजे आजून रिपेअर जावना. लोकांक उदकाचो त्रास जाता. तेजे ते येता प्लस 4-5 तरी सेवरेज चंबर तेंच्यांनी फोडल्या. तेजेर तुमी एक्शन घेवपाची. मुस्लिम कब्रस्तान तेजे उदकाक ते हे आतां ते सकयल्या पायपानूच डॅमेज करूला. ते कमिटी परत म्हाका फोन करता. हांवें जेईबी सांगला. प्लस तेंच्यांनी एक्सक्युटेड मड ती वरांत म्हज्या वार्डांत डंप केल्या. ती आतां पावस जमलो बरें. पावसान जेन्ना ती पावस येतलो तेन्ना लँडस्लायड्स फुडली लोकली घरां पळय ती सगळी वयतली आनी तेजे सविस्तर डिटेल सीएम सरांनी सांगला. सीएम सरांनी तेजेर आपूण डायरेक्शन दिता म्हूण सांगला. केटीसीएलचो पॉयंट म्हणजे कितें जी आमची HPCLचो जागो आमचो आसा आनी सद्याक तो जागो आमचे कडेन आफ्टर 15-20 इयर्सान तो आमकां परत मेळ्ळा. पूण तो खंय तरी जाली आतां 1 वर्स जालें तो आमचो आयडल आहा. म्हणून आमी लास्ट टायम आमी मिटींग हें केलेलें बाबा जे आमचे जागे खंय आयडल आसात ते आमी कोणाक लिजार दिवंक शकता अशें म्हणून आमी चिंतलेलें. पूण तेच्या मागीर खंय तरी KTCचो प्रोजेक्ट येयलो
KTC बस स्टँड नेवा जाता म्हणून तांकां खंय तरी शिफ्ट करपा खातीर KTC घेवन आमदारान आनी आमी मेळोन तो तांकां एक जागो दाखयलो HPCLान आनी तो जागो खंय तरी तांकां पसंत पडलो. पूण आयज तो तेन्ना मिटींग हाडलेलो आमी तेन्ना कन्फर्मेशन मिटींग हाडलेलो तेन्ना मातसो हेंच्यांनी कावन्सिलर थोड्यांनी सांगलें बाबा पयलींच पॉयंट आसा तुवें कसो कन्फर्म केलो म्हणून तो परत आमी एक स्पेशल मिटींगे खातीर तो परत आमी हें केला पॉयंट तो हें केला आनी त्या मिटींगेक मागीर आमी तेच्या पयलीं आमी RTO आनी ट्रॅफिक पुलीस तांकां सगळ्यांक घेवन आमचे रोड्साक घेवन नॅशनल हायवे तांकां तो प्रॉब्लम जर जायना जाल्यार तो आमी आमचे एज पर PW रेट आसा त्या प्रमाणे आमी तो दिवचो कित्याक आमकां खंय तरी रेव्हेन्यू जाय म्हणून. कितें आसा ती 70-30% ते कंपनीक 70% हो जागो विकपाक काडला आनी 30% KTCL आनी ताका लागून लोकांनी ऑब्जेक्शन घेतला की असो हो प्रोजेक्ट आमकां नाका PPP मोडार हो आमकां असो प्रोजेक्ट नाका आनी ताका लागून ही जी आतां आयज मिटींग जाल्या आनी हांवें सांगलां त्या प्रमाणेच प्रॉपर डिस्कशनूय जावंक ना आनी आमकां कोणाक खंयच्या कावन्सिलराकूय कांयच हें ना खबर ना आनी म्हणून हांवें हो पॉयंट जो आयज हें केला काडपाक लायला. सेवरेज चेंबर 4-5 सेवरेज चेंबर तेंच्यानी फोडून उडयला सो तेंचे सेवरेज वॉटर सगळ्याक फ्लो आहा. आमची मुस्लीम भावाची कब्रस्तानाची जे वॉटर लायन आहा ती मेन बॉटमांतल्यान उखलून काडल्या ते JEकी ऑलरेडी सांगला प्लस तेंच्या केबल गव्हर्मेंटान लास्ट टेन्युरान जेन्ना आमचो मिलिंद सर आसलो तेन्ना एक रोड एडिटिव्ह ट्रेंड जे घालपाक सो तेंच्यांनी ते सगळे डिस्ट्रक्शन मशिनरी करून सगळे फोडून भरपूर लॉस केला. आता एक करून गेलो फाल्यां एक कोण हे करतलो त्या खातीर आमी एक CO कांयच लेटर केला तुम्ही पळोवंक शकता. CO लेटर केली, सगळे डिटेल आम्ही मेन्शन केल्या बाबा जे तुम्ही डिस्ट्रक्शन केला तांकां तुम्ही रायट करा, बरया तांकां आनी तेंचे कडल्यान कॉस्ट रिकवर करून घ्या. आनी COन आमकां हेचेर एश्युरन्स दिला की आपण ESG जे मेन ऑर्गनायझर ESG आपण लेटर करतलो, PWD लेटर करतलो, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक लेटर करतलो, सेवरेज डिपार्टमेंटाक लेटर करतलो आनी तांकां सांगतलो. तशेंच आमी COक सांगला तूं एक्झॅक्ट यो आमच्या सायटीचेर यो आनी कितें जालें एक्चुअली तूं एसेस कर कितें लॉस जालें तें. सो तशें COन म्हाका एश्युरन्स दिलें की 3:30 CO चेअरपर्सन आमचो ME येवन आमी सायट इन्स्पेक्शन करतले. येवन म्हाज्या वार्डान जे इलिगली जे मड डंप केल्या आनी तेजे मडान खूब लोकांक त्रास जावपाचो, उदक जर लायन स्लायड जालें आमच्या फुडल्या लोकांक घरांक खूब धोका. सो COन म्हाका एश्युरन्स दिला म्हाका आनी 6 नंबराचो वार्ड कावन्सिलराक घेवन तो फूल इन्स्पेक्शन करतलो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पोया फुडल्यो खबरो. कोलवाच्या अवर लेडी ऑफ मेर्सेस इगर्जेत इन्फंट जेजूचो फामां जालो. सकाळी हायमास जाल्या उपरांत मेनीन जेजूचो उमो घेतलो. राज्यभरांतल्यान हजारांनी भावीक कोलवा फामाक हजर आसले. आयज हांव चड खुशाल मेनी जेजूचो उम घेवप म्हळ्यार जिवाक आतीक आनी भशेन बरा जाता. आनी आयज आमी कोलिंकार भावांक भयणांक आमगेली उमोमीत परबी हॅपी फार्म म्हणून सगळे कोलिंकार भाव भयणांक गोंयच्या लोकांक आनी गोंयचे भायर कोलिंकार भाव आहाय तेन्ना सगळ्यांक हॅपी फार्म म्हणून मिनी जेजून सगळ्यांचेर एक घराचेर बेसांव घालचें, मायपाचेर भुरग्यांचेर आनी हे सगळे मुखार कितेंच वाडी ना जावपाक आनी कोलिंकारांचेर आनी एका गोंयच्या लोकांचेर जेजूचे बेसांव सगळे लोक बरे भाशेन आसल्यार पूण मागता. सगळ्यांक तुमकां आयज फार्मा दिसाची परबी. आयज आमी सगळीं कोल्वेकारां खुशाल जाता आनी मिनी जेजूचो उमो घेवन घेता. आयज आमच्या जेजूच्या पांयाशी येतेल्यांक आमी सगळें बरें मागता. आयज मिसाचे भेटींतल्यान व्हडलो दबाजो आमी सुरू केला आनी आयज दिसभर लोक सगळे थंयचो गोंयचो लंडनचो आमच्या जेजूशी येतलो, ताका नमान करतलो आनी बाबार्थान वाडटलो. देखून हांव सगळ्यांक बरें मागता आनी जेजून सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो हें म्हजें मागणें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक.
गार्डन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान मांडोपा स्पोर्टिंग क्लबाक हारयलो. 2-1 अशा फरकान गार्डन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान वर्चस्व गाजयले. 46वे सेंट जोसेफ फेस्टिवल फुटबॉल सर्तीचे फायनलीन गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान मंडोपा स्पोर्टिंग क्लबाक 2-1 अशा गोलांनी हारावन जैत मेळयले. ही सर्त धर्मापूर स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडिल्ली. द्रोणाचार्य पुरस्कार मेळोवपी भारताचो आदलो प्रशिक्षक आर्मांडो कोलासो हांचो ह्या वेळार भोवमान केलो. 4 वर्सां धर्मापूर स्पोर्ट्स क्लब ह्या फायनलाक म्हाका युनायट करले आनी ह्या 4 वर्सां ह्या टोर्नामेंटाक येयलो आनी जायते चेंजीस जाल्यात, पूण एक चेंज अजून जालो ना आनी ते चेंज म्हणल्यार धर्मापूर स्पोर्ट्स क्लबाचे कमिटीचे मेंबर्स जावं सेक्रेटरी प्रेसिडेंट जावं तेंच्या वांगडी तांचे मदें फुटबॉला मोग आहा, तेंचे मदें एकवट आहा, तो आजून पासून चेंज जालो ना. ही 4 वर्सां म्हाका दिसली पडली आनी हेका लागून म्हाका हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक बरे भाशेन करतात. जायत फाटी आमी मेळटात, कितें प्रॉब्लम जाले, कितें काम आसल्यार आनी त्या टायमाचेर इथे एकवटान बराबर येतात आनी आपले प्रॉब्लमय सांगतात आनी सगळे एकठांय जावनूच ते सॉल्व करतात. सो हांव शाबासकी दिता. म्हाका दिसता तुमचे पयलेय कोण वांगडी आसले तेय एकवटान काम करताले आनी तेंच ट्रेडिशनल आतां कमिटीन दवरल्या आनी तेंच ट्रेडिशन मुखार मेंबर्स येतले तेय सांबाळटले आनी हो टोर्नामेंट तुमी करता तो सदांच उरतलो म्हणून ही आशा बाळगीता. पयले सौदे शाबासकी दिता धर्मापूर स्पोर्ट्स क्लबाक, कित्याक तेणी 46 टोर्नामेंट घडोवन हाडलो देखून शाबासकी तांकां. आदलांनी मुखार वयल्लो आनी ते आतां मुखार वचता. खरेंच जायते उलोवपाचें आसलें, पूण म्हाका तुमकां हांव डिस्टर्ब करूंक गेम चलता आसतना नाका. मागता आमच्या तरणाट्या लागीं सगळे गोंयकार आनी हिंदीक चिंतांनी पडला, कित्याक स्टँडर्ड हिंदीचो उंच चलना तो. आमी डेडिकेटेड ना, कमिटेड ना, देखून मागता भुरग्यां लागीं आहा तितले हार्ड वर्क करा, कमिटेड जाया, फुटबॉल कॅरियर करा. शिकप गरजेचें, पूण तुमकां एक देवान टॅलंट दिलें जाल्यार तें बरो ताजो वावर वापरा आनी तुमचो कॅरियर करा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. फुडले 3 दीस वीज, गडगड आनी खर वाऱ्याच्या सांगातान कांय सुवातींनी पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान विभागान राज्या खातीर परतून येल्लो अलर्ट दिला. मंगळार, बुधवार आनी बिरेस्तारा कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडटलो. मळबांत कुपां धाडटली. कांय सुवातांनी वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. हवामान विभागान राज्या खातीर फुडले 3 दीस येल्लो अलर्ट दिला. मंगळारचे तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. राज्यांत परतून घोग्यांनी पावस. फुडले 3 दीस येल्लो अलर्ट. पावसाक गडगड आनी विजेचो सांगात. गळटले खर वारे. मळबांत धाडटली कुपां. तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोगासो.